सौम्या तुझ्या नावानं मी सांगता वेल्या संतोष भरी काळजान तुकार सेता तुझे मरण जीवन पावना मी समर्पता स्वर्गी जेवणाक तुझ्या आम्ही मागेता सौम्या जेजू ख्रिस्ता सोडवणारा उपकारांक सर तुझ्या अर्गान दिता रंगान तुझ्या आमकां नितळ केला कुर्साच्या मरणांत जिवीत दिला सौम्या तुझ्या नावान आमी सांगता वेल्या संतोष भरी काळजान तुकार सेता तुझे मरण जीवन पावून आमी समर्पता सर्गी जेवणाक तुझ्या आमी मागेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो तुमचे सगळे आसो मोगाळ भावानो आणि भयणीनो आज सगळी पवित्र सभा एक फेस्त आचरण करता आणि हे फेस्त जावन आसा मोरी एलिझाबेथीची भेट करची आणि ह्या फेस्ताचे मुख्य विशय जावन आसा जेजू बाळकाक आपल्या कुशीन वावून आसता तिने आपल्या मावशे भयण एलिझाबेथ आपल्या गरजान सानीक जुवांव वावून आसता केल्ली भेट जावन आसा आणि ह्या फेस्ताचो विशेश आता हांगासर आमी समजत आसतना मोरी आपल्या थंयसर बोडव्या तावन बरी खबर आयकूंक मेळ्ळ्या तरी ती दावी थंयसर एलिझाबेथीची भेट करता आणि थंयसर दावी वचून तिच्या गरजांत पावता आणि ह्या मारिफात तिने आपल्या बरें मन आणि त्या प्रमाणे हेरांच्या कश्टांत पावचें तें बरें मन ती दाखयता आणि हे अशें ती आपणाक असलें देणें मेळ्ळ्यारय वोटपण दाखयनासतना खालतेपणान ती बऱ्या तरान जियोंक शकता तर हें सकड आमी उगडास दवरया बऱ्या तरान आमच्या जिवितांत पेल्याच्या सेवे मुखांत आमी जियोंक प्रयत्न करया आणि अशें जियेल्या वरवीं आमचें जिवीत चडीत अर्था बरे रितीन जावंक साध्य जाता आमकां बरी मार्गदर्शन दिता आणि ह्या मार्गदर्शनान आमी जियेवया फावो ते परी ह्या मिसाच्या बलिदानां भाग घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया सांगता आमी म्हणया हांव पातकीसर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो सांगता मनान चिंतून तनासर वायटान आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत घेवन संवसार मरी सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन सोमिया Somi
सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासा तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वता सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रज्ञा सांगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्वपदवेदारांनी ससनाच्या देवा तुझ्या पुताक आपल्या कुशब्यान घेवन आनी पवित्र आत्म्यान भरून आमकां मरिये आपल्या मावशे भयणीक एलिझाबेथीक तुर्तान भेट दिवंक गेली त्याच पवित्र आत्म्याचे सलोवणीन आमी पेल्याच्या गरजां पावू आनी मरिये बराबर सदां तुजी महिमा वाकण आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जे येता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासना सां पावलून रोमागरांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो तुमचो मोग निश्कपटी जायजय वायट कांटाळून बऱ्याक लब जाल्ले तुमी जाया एकामेका क्रिस्ती बोंडा भशेन मैपासान चला पेल्याक मान मर्याद दिवच्यांत एका प्रास एकलो पयलो जाया कळानांतले मिनतेन आनी आत्म्याचे उमेदीन सोम्याची सेवा करा तुमकां लाभलेल्या बरवशांत संतोष पावा कश्टा अनवरा मदें सोंसणीक जाया मागण्यांत तीर रावा गरजेंत आसलेल्या तुमच्या बावडांक कुमो करा आयिल्ल्यांक गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा तुमकां दग दितेल्यांचेर आशिर्वाद मागा आशिर्वाद मुळे हांवें शिराप न्हय संतोष पावतेल्या सांगाता संतोष पावा रडतेल्या सांगाता रडा सगळ्यांतय एकाच रितीन चला तुमी गर्वी जावचे न्हय साद्या भावंडा सांगाता एक मनान जियेया देवाचे उतार हे सोडवण्याचे जरींतले संतोषान तुमी उदक काढतेल्या सोडवण्याचे जरींतले संतोषान तुमी उदक काढतेल्या आपले देऊस मुजो तारो ताका जर
Santo Santo mi उदागर काढलेल्या सडवण्याचे सरींतले संतोषान उदा काढून मुखार सरा सर्वेस्परा गितां गाया ताचे नाव हर्सिया सकट परसा ताची विस्मिता कळीत करा ताचे नाव श्रेष्ठ म्हणून प्रगट करा सडवणेचे जरीतले संतो सांतो मी उदागर काढलेल्या सर्वेस्परा गितां गाया कित्याक ताणे केल्या महत् कार्या शेकान शेक प्रितुमेचेर ती गळीत करा गाजया सियोनाच्या निवास्यानो आनंदाचे उल्हास सोडा कित्याक इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदे करोस व्हरतो सडवणेचे जरीतले संतो सांतो मी उदागर काढलेल्या सडवणेचे जरीतले संतो सांतो मी उदागर काढलेल्या सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय जे सर्वेस्परान तुका कळयलें ते घडोवन येताले म्हूण सत मानले देखून बागी तूं आंकवारी मोरये सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लोका परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया त्यावेळी देवदूतान मरियेक नामांकन थोड्याच दिसांनी मरी उठोन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवी गेली थंय जकारियाच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो एलिझाबेथेन मरियेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत असलेल्या बालकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणली स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ म्हज्या सोम्याचे माथेन म्हजे बेठेक येवचें हें भाग खंय थावन म्हाका फावो जालें तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडटच म्हजे कुशींतल्या बालकान उल्हासान उडी मारली सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली बागीन तवळ मरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या ताराकातय संतोशान उरता कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हण पाचारतल्यो
कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पसत विचित्र कामां केल्यांत. भाग्यवंत तुजें नांव आपणाक भियेतेल्यांचेर दाखयता तो काकुळट. संततेतावन संतते पर्यान आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजांत वटपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें घुसपटलेल्यांत. पदवेदरांक उंच आसनातावन ताणें सकला घाल्यांत आनी किरकोळांक उंच उबारल्यांत. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हात्यांनी फाटी धाडल्यांत. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक तो आदार दिवन आयलो. उडास ताणें दवरन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक सदां काल. मरी चड उणें 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगता रावली उपरांत आपल्या घरा फाटी गेली. देवाचे उतर हे वकरी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तादई म्हज्या मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, भोव अपुरबायेचें हे गणीत आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. हे गणीत बारीस अप्रूप आतांच्या परिस्थितींत आमकां आयकूंक मेळचें. कसलें गणीत तें? दोगां गर्भेस्त स्त्रियांनी सांगाता मेळचें. हांव चिंतां पवित्र पुस्तकांत असले सन्निवेश बारीस अप्रूप आनी हे एक बारीस विशेष गणीत जावन आसा. मरी देवाची माता एलिझाबेथेक जी भेट करता. मरी आपल्या मावशे भयणीक ती येता आनी ती भेट करता आनी त्या प्रमाणे थंयसर तिका सांगात दिता. तर हे सकट आमी चिंता आसतना ह्या विशयाचेर थोडो नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. एलिझाबेथ घरा थंयसर कोण येता? मोरी येता. एका सैऱ्या घरा वेचें म्हळ्यार आज आयच्या परिस्थितींत परिस्थिती जावंक पावल्या. कित्याक गवडास आसा धाकटे आसतना कशें आसलें? आमची आवय बापूय आमकां आपोवन व्हरतलीं. खंय आबागर, व्हडली मायगर, सैऱ्यांगर, बाप्पू घर, मावशी घर, आकय घर अशें म्हणून आपोवन व्हरतलीं. एकामेकाची वळख करून दितलीं आनी त्या प्रमाणे बऱ्या तरान एका तराचो संबंध वाडटलो. पूण आजकाल कितें करता? रजा मेळोवंक पुरसोत ना. ती रजा म्हणूनच म्हणचें बेश्टें. पूण सैऱ्यां घरा वेच्या बदलाक आमी ट्युशन कोचिंग क्लास म्हणून आसलें सगळो वेळ तातूंत करचिता. पूण त्या भुरग्यांक संबंदा विशयांत कितें गणीत जावंक साध्य जातलें म्हणलें एक सवाल. मोरी हांगासर भेट करता आनी भेट करता मात्र न्हय, 3 म्हयने रावता. ती कश्टार आसा म्हणून समजोवन तिका सांगात दिता. तर असले परिस्थितींत मोरी कितें करता? मोरी थंयसर रिगता, त्या घरा भितर रिगता आनी थंयसर संतोशान उलयतात. आनी संतोशान उलयता आसतना कितें जाता? साद्या नामान मुखांत एकामेकाक तांणी नामान करतात. नामान करता म्हणटा आसतना उगडास आमी दवरूंक जाय. एकामेकाक आमी पळयता आसतना, एकामेकाक आमी समजता आसतना आमी सडीत अर्था बरी रितीन जियोंक साध्य जाता.
चिंत्या आमी एकामेका भेट करता आसतना रागान व्हडलें तोंड करून एक तर रागान पळोवन आसल्यार ते आनीक व्यक्ती कशें भोगता या आमी हेरांच्या घरा वेता आसतना मोतीन चिंतचें कित्याक हेंच्या कारणा खातीर आयल्या गी ह्या वेळार येजे गी म्हणजे टीव्ही सिरियल मिस जाता आनी काले मिस जाता म्हणलें ते चिंताप आसल्यार परिस्थिती कशी जावंक पावता हांगासर मोरी आनी एलिझाबेथीची ती भेट आमकां लिसांव सबास लिसांव आमकां दिता आनी एक जावन आसा एकामेकाक ना मान करचो एकामेकाक मानान वळखून घेवचें एकामेकाक समजोवन कान घेवचें आनी वो नामान एकामेका ते संतोष दर्तो करूंक साध्य जाता आनी दुसरें थंयसर मोरीन आपल्या जिवितान केल्लो तो एक सॅक्रिफीस मोरी एक बोडवो येवन खबर दिता देवाच्या पुताक तुवें आवय जाय आनी त्या प्रमाणे तुका देवान विंचोवन काडलां जायते बरेपण तुजे मारिफात जावंक आसा आनी हें सकड सांगून तुजे मावशी बहीण थंयसर पळय एलिझाबेथ 6 म्हयन्यान ते आसा म्हणटा आसतना ती हांकारान बराना आपूण देवाच्या पुताक आवय जाता आपूण एक व्हड मनीस एलिझाबेथ जाय जाल्यार म्हाका पळोवंक येवं दी हांव थंयसर कित्याक वचत जाय ती हांव तिच्यानी व्हड जालें आतां देवाच्या पुताची आवय जाल्या म्हण चिंतून बसली तर खंडीत जावन एका तरेस अहंकार ती दाखयती आसली देवाच्या पुताची आवय जावची भाग खंयसर भौशा उगडोवन कान घेती पूण खालतेपणान सॅक्रिफिसाच्या मनोभावान आपूण ती भयणीक वचून भेट करता आनी थंयसर सॅक्रिफीस तिचे सांगता वेळ करचिता 3 म्हयने ती सांगता रावता आपूण एक व्हड व्यक्ती म्हूण दाखयना बगर सादे तुजे कश्ट आनी म्हजे कश्ट एकच आमकां एकामेकाक समजोवंक आमी शकतले हांव म्हूण एकामेकाक ती आदार दिवंक पावतात आनी हें आमकां दुसऱ्या दिसा समजोवंक मेळटा आनी तिसरें जावन आसा एलिझाबेथ आनी थंयसर एलिझाबेथच्या कुसव्यांत जुवांव आसलो आनी त्या प्रमाणे मोरी थंयसर भेट दिवंक गेल्ल्या वेळार थंयसर आपल्या कुसव्यांत जुवांव उडी मारता कित्याक म्हण सांगल्यार मोरीच्या कुसव्यांत जेजू आसलो आनी संतोषाची बरी खबर थंयसर जे मोरी थंयसर पावल्या वेळार हें थंयसर बरेंपण जावंक साध्य जाता तर आमच्या काळजांत जेजू आसा म्हणलें तें आमी उगडास दवरूंक जाय आमच्या काळजांत जेजू आसतना आमी त्या प्रमाणे बऱ्या तरान जियोंक आसा आनी त्या प्रमाणे आमी हेरांक संतोष दिवंक आसा आनी आमचें बरेंपण हेरांतय आमी वांटून घेवंक आसा म्हणलें उगडास आमी दवरूंक जाय तर मोरयेन एलिझाबेथीक जेजूस दिलो आनी त्या प्रमाणे थंयसर बरें वातावरण येवंक साध्य जालें संतोष आयलो समाधान आयलें सकट बरेंपण जावंक साध्य जालें तर ताबेर्नकलान जेजूचें हाजेरपणाचो संकेत जावन आसा ताबेर्नकल आमी पळयता आसतना थंयसर जेजू वंड्या रुपार आसा म्हणलें तें आमी मानून घेता आनी ह्या प्रमाणे थंय दोगांय स्त्रियो एकामेकाक नामान करता आसतना थंयसर मायपासान एकामेकाक मानून घेतात आनी त्या प्रमाणे बऱ्या तरान जियोंक शकतात कित्याक मोरये थंय जेजू आसलो आनी जेजू मारिफात सकट बरेंपण जावंक साध्य आसा म्हणलें थंयसर मानून घेतात तर मोगळ्या भावानो आनी भयणीनो मोरीची एलिझाबेथी थंय भेट आमकां सभा संगती आमकां शिकयतात आनी सभा संगती आमकां शिकयता आसतना आमी सभा संगती आमी समजोवंक प्रयत्न करूंक जाय आनी मुख्य विशय जावन आसा मोरी एलिझाबेथी थंय भेट आनी ते भेटेंत एक विशय आटापून आसा थंयसर बरें मन सॅक्रिफीस आनी त्या प्रमाणे एक खरी क्रिस्ती जिवितांत कितें गरजेचें म्हणलें थंयसर आमकां शिकोवन दिता आनी खऱ्या क्रिस्ती जिवितांत आमी खरी क्रिस्तांव म्हूण दाखय जाय तर सेवेचो मनोभाव गरजेचो
मोरयेक हांकारान बरी येत आसलें या आपूण देवाचे माता जाता आपणा कोणाची गरज ना म्हणल्या भाशेन जियेतें आसलें पूण ती सेवेच्या मनोभावान एलिझाबेथीची भेट करता मात्र न्ही तिका कुमोग करता आनी आदार दिता. तर हे सकट आमी उगडास करता आसतना आमच्या जिवितांत सेवेचो मनोभाव सडीत आसूंक जाय. आनी प्रत्येक तरान आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें तुमचो मोग निश्कपटी जायचे वायट कंटाळून बऱ्याक लबदले तुमी जाया एकामेकाक क्रिस्ती भावना भाशेन मायपासान चला. तर क्रिस्ती भावना भाशेन आमी मायपासान चलोवंक जाय एकामेकाक समजोवंक जाय. आमच्या कुटुंबांत आमच्या वाड्यांत आमच्या फिरगजेंत आमी काम करच्या त्या जाग्यार हर एक संगतींत आमी खरी क्रिस्ताची पाटलावदारी जावंक जाय. आनी ह्या प्रमाणे मोरयेन आमकां खरी वाट दाखयली. आमची माय आमकां वाट दाखयता आमकां मार्गदर्शन दिता आनी ह्या मार्गदर्शनाकाल आमी चलोवया आनी तेच प्रमाणे बऱ्या तरान जियोवन आमी खरी क्रिस्तांव म्हणून आमी उक्त्यान परगट करया. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदा देव बापा मानतात असलें जा म्हूण मागात. ते तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना कडेन नेयलेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घे. भोव मोगाच्या बापा भाग्यवंत आमकां मरयेन आपले मावशे भयणी केल्ली मोगाची सेवा तुका मानली तशेंच मानवो तुका आमची भेटोवणी आनी आमचे सडवणेच्या बलिदानांत ओपल्यो सगळ्यो आमच्या मोगाच्यो करण्यो ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां बारुया. आमी दे सर्वेस्परा देव बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवा
दिनवासूया. वैश्यामी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापोन म्हूण वळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आमकां मोरयेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासनेचे गीत गावन तुजी कणवळाय आमी वाकणता. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता. सर्व कळणी मनशां थंय कितली अपरमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक साकरणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सडवंदार मनशा कडेन आसो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे वदेशी देवदूतांचो दळबार संतोषान तुका वाकणता सर्गार. तांचे वाकणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून त्यांनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मोरा सोसुवेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेसवरी जेवण जाता आसतना कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी अंदे पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचे रगत पातकाचे बोक्साने मेळशाक तुमचे पासोत आनी सुमेस मनशा पासोत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बवार्थ सगट परगटुया. जेसू वेलो जेसू जीवन जाला. जेसू नव्या येलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आमी आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणीची काल्स समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करो आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रग सेवतले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितमेचेर विस्तारिल्ले तुजे पवित्र सभेचेर काकूळ कर
आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, लुईस आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीक मुखामोल पळोवंक फावो कर. हांगासर जमा जाल्ल्या आम समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कार्मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत दमदुतां, भाग्यवंत लॉरेस आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बाप्पा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन. आमच्या सर्वंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थना दीर घेवन सांगत आमी म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, जे आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवाद. सर्वेस्परास वायटांतले आमकां निवाद ह्या करून ह्या जिवितांत सवस्क आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदार जेजू क्रिस्ताचे आनी बरवो शानत रेखतले आमकां तुज्या उदार काकुतीन पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. जोडके पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंदुतामणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगा सोन एकवटाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले, संसाराचे पाप काढलेले, आमकां शांती दी. हे देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुमचे भितरांचे म्हाका पावना, पूण तुज्या कसुता म्हाका भलायकी. रातुंदन्या पोस्तो सोम्या, तुझ्या मासान तुझ्या रक्तान समर्पण दिता आमचो जीव तुका. पोस्तो सासणीक जिविताच्या काळान आमकां. रातुंदन्या पोस्तो सोम्या, तुझ्या तुझ्या रक्ता संसार
आयले अरण्यांती पोपताना तुका आयकले अमृत सारखे जेवण तुझे ताका मेसवारे रातून दर्या पोस्त सोम्या तुझ्या मांसान तुझ्या रक्तान समर्पण दिता आमचो जीव तुका पोस्तो सासनीक जिविताच्या कारणान आमकां रातून दर्या पोस्त सोम्या तुझ्या मांसान तुझ्या रक्तान सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा आमकां मरयेच्या कशव्यांत आसल्या तुज्या पता वळखून जो हांव संतोसलो आतां आमी सेवल्या संस्कारांत तुज्या पुताक वळखून आमची काळजां संतोष बरी जाल्या हे तुजे प्रितीचे देणे आनी तुज्या मोगाची सर कर्तृत्वां हांगा आनी सरकार जेजूचे आनी आमचे माये बराबर सगळी तुजी पवित्र भावाकडून पावो या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सकाळ पात्रोन सांगलो रेसा नावान करताव आमी तुका सर्वच्या सर वाडीन क्रिस्त्रायाच्या मोगाळ पात्रोन सालो रेसा नावान करताव आमी तुका पाव तूं रत्नांच्या सर्वच्या सर वाडीन क्रिस्त्रायाच्या ये जैतेवंता सालोरेसा पवित्र सभेच्या प्रधान सेवका आनी मार्तीर व्हरत्या पातेनीन आनी बरोशान आमी तुजे सशी आयल्या दयेन आमचे प्रार्थना आयक आनी तुजे जिणेवरी आमची जिणी आमी रोपीत करूंक आमकां आदार दी देवाची आनी पेल्याची सदांच सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी देवा थंय आमचो भावार्थ सोडय आमच्या सद्या जिवनान भावार्था विरोध आमच्या तळण्याचे जैत व्हरूंक आमकां मजत दी तवळ तवळ पवित्र साक्रामेंत आमी जोडून आमचो भावार्थ दृढ करूंक आमकां बरें मन दी दुबळ्या थंय पिडेस्ता थंय आनी गत आदार नातल्या थंय उदार जावन आनी तांच्या गरजान भावोंक आमकां दया कर पवित्र युकेरिस्ता थंय आनी मागण्याच्या जिवनान आमकां आकर्शीत कर खुर्सार किडयल्ल्या जेजू तावन आमचे जिणी आमी प्रेरण जोडून सर्गींच्या राजा पासून वावरूंक आमकां बळ दी आमच्या सर युवजनांक आनी पवित्र सभेचे मुखले कामे आनी मान शिल्पी जावन तुजो आदार पाटय क्रिस्तांवां आनी भावार्थां शेळ्यांक सर्गीन सोबूज वाड आनी देवाची वळो मेळाची कर भावार्था प्रमाणे बरी क्रिस्त यो आनी बाकी मौन मरून सर्गा तुजे संगीन देवाक उगडचो आमकां फावो जावच्याक आमचे खातीर देवा लागीं विनंती कर म्हूण मागता आमीन सोम्याचे नांवी आमचो आदार सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो प्रार्थुया सर्गींच्या बापा विविध तरांच्या दुखीक पिडेक कश्टोंक आनी अडचणीक सांपडलेल्या तें तुजे काडीस कितले मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान
विजमितां करून दाखयलां. तेच परी तुज्या सेवका सान लॉरेसान आपले जिणे आनी मोडनान जायती अजापां करून तिस्मो वळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपान वाडोवन हाडले. ताचे विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमचे कुडीक आनी आत्म्या भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतले आनी अनवारांतले आमकां निवार. ह्या घडये आमी वसारल्यो आनी वसारिनांतल्यो विनवण्यो आमी तुज्या मुखार दवरता. तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Isopan moje udacena Jesu mia. Ania mi calzado Dulumara anima prasardo sado Isopan moje udacena Jesu mia. Ama pastor binati कर भाग्यवान लोरेसा ख्रिस्ताच्या वचनाक आमी फावसावन चाकाती. प्रार्थुया सरपोदवेदा देवा भाग्यवान लोरेसाक उज्याच्या वळवळ्यांचे जैत वर्षी सकत तुवें दिली. आमच्या वायट आवडण्याचो उजो पालवोंची सकत आमकां दी. आमी भावार्थान जियेवंक आनी आमच्या जिवितान जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आमकां करपा दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सर्गीचे माये संस्राचे माये मोरी तू आमचे राणी कुटुंबाचे राणी सर्वांचे नमन दयेन घे तू आमचे माये सर्गीचे माये संस्राचे माये मोरी तू आमचे
gal putra sove, aun val moria cirvar divanka. Saloressa amosunetika, bagian bersuci kerwin, orang kam jalan chance nan leva pacian kian poigat micene biam.